गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. गोंयभरच्या दर्यादेगांचेर नितळसाण आनी बरी वेवस्था उरची हे हेतान पर्यटन विभागान एक ॲप तयार केला. त्या ॲपांतल्यान लोकांक दर्यादेगाचेर सतावपी प्रस्न सांगपाक मेळटले. हो ॲप संबंदीत अधिकाऱ्यांक विविध समस्या विशीं सादूर करतलो. गोंयच्या दर्यादेगांचेर सतावपी प्रस्न आनी अडचणी ह्या ॲपाचेर कागाळी नोंदोवन पयस करूं येतात. पर्यटन आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री रोहन खंवटेन हो ॲप लॉन्च करतना सांगले. दर्यादेगांचेर चड बऱ्यो सुविधा आनी सेवा मेळची ही सरकाराची मोख आशिल्ल्याचें ताणें सांगलें. Which was dedicated from the police department and which was immediately responding to issues which are being taken up. The beach cleaning guys, if they are doing their job and there is still litter around, there is a complaint. There are bottles which are being broken in the sand, which you have the tourists complaining about, there is a complaint. You have touts which are illegally operating. You have hawkers which are actually harassing the tourists. You have illegal massages. You have so many things on the beach that tourists keep complaining about not having been able to have a good time. This basic app which has been launched today, the Beach Vigilance app. In fact, I told Revanti to call it the Goan Eye. I don't know if she's called it, but the Goan Eye, Goincho Dora, is something what we thought about, and that is what Honorable CM has launched today. Aaj pehle phase coordination between these 5 people was required. And it cannot be driven with a phone call and a note and everything. It has to be real time. Problem समज आसा जाल्यार त्या प्रॉब्लेमाचे सोल्युशन कोणाक आसा ते पळोवचे पडटले. Littering has to stop. If we talk about shack owners giving their garbage, they say the residents around give it. Then we have an issue whether it is a panchayat or whether it is the beach cleaning guys who are responsible to this particular issues. But end of the day it is the beach and we have to be responsible. If there are other things which need to be done administratively, we will do it. But at the same time, we need to ensure that the tourists cannot take these administrative reasons when they come here for tourism. Now the beach cleaning guy as a one partner, Drishti as life saving guys as part 2, police as part 3, the shack owners as part 4, and Department of Tourism as part 5 with the command, I think being in the Department of Tourism, the monitoring system. I think a lot of things will start finding accountability and that will allow us to start the first phase of thinking about clean and safe beaches. We are in the mode of having an integrated plan for beach cleaning. We are in having different versions of thought process as far as policies are concerned. But for everything we need a space. So the launch of today at the Honorable CM said allows us to first take this as a pilot and start working for the next couple of months on this app. We would like to understand what are the shortfalls before making it a public interface. Social media is there, and every state, every place where things sell. I would also require the media and all the stakeholders to be more responsible when it comes to, because everyone has a say. A small thing which is highlighted and made big through a smartphone as news carries a wrong message when it comes to tourism. If we are trying to build the backbone of tourism, it is not only that we are trying to do it, we are calling upon all of you to come and support us to drive this system. It cannot be that we want to do it. You want tourism, you want employment, you want everything, then we are asking today a support. प्रत्येक गजाली खातीर वा गैरसोये खातीर सरकाराक जबाबदार धरिनासतना वैयक्तीक पावंड्यार लोकांनी कांय प्रस्न जाग्यार घालूं येतात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. आमकां टुरिजम इंडस्ट्री कशा पद्दतीन ग्रो करपाक जाय. Unnecessarily, it's the responsibility of both those tourists who are coming in the state, the public and the government. I mean, प्रत्येक फावटी it is the responsibility of the government. Beach cleaning आयले, beach safety आयले, road safety आयले, everything we are directly blaming the government. हे जावंक ना जाल्यार government, ते जावंक ना जाल्यार government, तो beach असो जाल्यार government. खंयचो accident जालो आनी कोण बुडलो सुद्दां जाल्यार government. त्या खातीर म्हाका दिसता आमी जर कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली आसत जाल्यार गोंयांत सगळ्योच गजाली जे आमी जशें म्हणटा की वन ऑफ द बेस्ट डेस्टिनेशन फॉर द टुरिस्ट ऑल्सो. त्या खातीर आय थिंक आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग फॉर द GTDC एंड टुरिजम डिपार्टमेंट बोथ फॉर द बीच विजिलन्स ॲप which will help for all the illegalities and good thing also happening on the beach that will be noted by our vigilance app.
गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. हालीं कोयराच्या राशींक उजो लागपाच्यो घडणुको अदीं मदीं घडपाक लागल्यात. आखे बायस पंचायत वाठारांत अघटीत जावपा पासून वाटावले. पंचायत वाठारांतल्या टेम्पररी शेडींतल्या कोयराक उजो लागलो. वेळारूच तो पालयल्ल्यान फुडलें संकट टाळ्ळें. आखेबायश कोयराची पोरणी शेड आसा. हे शेडींतल्या कोयराक उजो लागलो. उज्या फाटलें कारण कळ्ळें ना, पूण लोकांक कळटकच आदीं बालड्यो आनी डबे घेवन थळाव्यांनी उजो पालोवपाचो यत्न केलो. मजगतीं उजो पालोवपी दळाकय कळीत केल्लें. तेवूय धांवन आयले आनी उजो पालयलो. थळावो सरपंच रामदास उसगांवकार आनी प्रदीप आचार्य ते विशीं म्हायती दिता. प्लांट एक्चुअली सकयल आसा. हे आतां पयलींचो टेम्पररी शेड आमगेली. पयलींची शेड ती हे सगळें आमी शिफ्ट करपाचे जातले हांगसरले. पूण ताका पळय आज उजो पेटलो तेका. कितल्यान पेटलो उजो? 5:30. आमच्या पंचायतीचो स्टाफ आसलेलो ते देऊन तेणें पळयलो उजो पेटलो तो. मागीर सगळें ते कोण मरे सायडीक कोण बायलेन एक बारीक उजो लायलो आसलो तेका. तो पेटोवन सारको फार कांय करपाक शकना. मागीर सायडीन 2 जाणां पायप दिले. आमी ते पत्रे बी फोडले. मागीर फोडून पालयलो आनी आतां प्रोसेस पळय फायर ब्रिगेड करता न्ही. फायर ब्रिगेड इन्फॉर्म तुमी केलें? हय आमी केलें. कितले पावले फायर ब्रिगेड? जालें 15 मिनटां. तेंकां बी रोड बीड कळपाय न्ही. ते कितें करतले तें कांय करपाक शकना. लोकांनी बालद्यान उदक हाडून दिवन बरे भशेन मारले आनी पालयलो. गोवा 365 खातीर आखेच्यान रमेश नायक रावत. नुस्त्याक गाबोळां सोडपाक मेळची म्हणून जुनाचे 1 तारखेच्यान नुस्तेमारीक बंदी घातलेली. पूण ती फक्त पारंपारीक नुस्तेकाराकूच काय कितें? हेर वाठारांतल्यो बोटी रातच्या वेळार LED लायटी पेटोवन बिनदास्त नुस्तेमारी करतात. ताचेर कारवाय कोण करतलो? वास्कोच्या गोंयच्या रांपोणकारांचो एकवट हे संघटनेन सरकाराक प्रश्न विचारला. लोक मेळत तेन्ना नुस्तें खातात, मेळत थंय गरयतात वा जाळ्यांत नुस्तें फारायतात. नुस्त्यांक गाबोळां सोडपाक मेळची हे खातीर पावसाळ्यांत नुस्तेमारीक बंदी घालतात. पूण ती फकत पारंपारीक नुस्तेमारे खातीर? आमी दर्यांत वचत जाल्यार आमकां लायसन रद्द करतली अशी धमकी मेळटा. पारंपारीक नुस्तेमारी करप्यांची ही कागाळ. बेकायदेशीर नुस्तेमारी करप्यांचे लायसन रद्द करचे अशें गोंयच्या रांपोणकारांचो एकवट हे संघटनेन नुस्तेमारी खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकारा कडेन मागला. आयकात. हांव अग्नेलो रॉड्रिगीस, गोंयच्या रांपोणकारांचो एकवटाचो प्रतिनिधी. आज हांव गोंयच्या सरकाराचेर आनी गोंयच्या फिशरीज डिपार्टमेंटाचेर निशाद मारता. कित्याक जुनाचे 1 तारखेच्यान मेकॅनायज बंद आनी आज जुनाची 2 तारीख जाली. अजून पासून कुडमोळच्यो, वास्कोच्यो, पणजेच्यो बोट्यो LED लायट घालून फूल स्विंग फिशींग करता. पूण तेजेर कांयच एक्शन ना. आज धोक्याचेर बंदी आहा. एज पर रूल प्रमाणे फिशरी डिपार्टमेंटान पुलीस दवरले, कोस्टल पुलीस दवरले आनी धोक्याचेर कारवाय करपाक आज फिशरी डिपार्टमेंटान फिशरीचे ऑफिसर दवरले. जेन्ना हांव विचारूं सोदता, जेन्ना ह्यो बोट्यो आजून पासून फिशींग करताय ते हुंच्या धोक्यार लँडिंग जातले आनी तेजेर कारवाय कोण करतलो आनी चितकोन करतले? आमी बँक ब्रेडाक आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक बँक लागना. तर पूण आमगेल्या लँडिंग प्लेसीचेर फिशरी ऑफिसर, फिशरी डिपार्टमेंटाचे मनीस, पुलीस राखणी करताय. जेन्ना बारीक लोकांक जेन्ना एक्शन जाता, ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक एक्शन जाता, ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक सतावपाची हे सदांचें जायत गेलां. बँक ब्रेडान आमगे वास्कोच्यो वो वेलसावच्यो फायबर ग्लास भायर आसतना कोस्टल पुलीस, नेवी आमकां हाडायता, धमकी दिता, भायर वचपाक दिना. जाल्यार आयज हांव फिशरी मिनिस्टराक निलकंठ विचारता, तूं
फिशरी पोर्टफोलियो तुज्या हातीक येयला, तुका म्हायती आहा मरे हे फिशिंगाची, जाल्यार ताबडतोब एक्शन घे. जेन्ना कोस्टल पुलीस, नेव्ही पुलीस ऑफिसर आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक स्वतायता ते भाशेन ताबडतोब आज एक्शन घे. आज 1 तारखेसून बॅन पिरियड स्टार्ट जाल्लो, पूण आजून बोट्यो दर्या फिशींग करतात. जरी तर आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन दर्या बाद घेवन गेले, गव्हर्मेंट आमकां सांगता तुमगे VRC कॅन्सील करता म्हणून, जाल्यार हे गव्हर्मेंटान हे बोटी वयर कितें केलां, हे बोट बंद कोताय वो ते कंटिन्यू करतले. जरी तर ते कंटिन्यू उरतो आनी जर फिशरी मनीस आमचे फुडें येयत आमी कारवाय करतले आनी तांकां घडये मार पडूंक शकता. आनी आमी बॅन आहा त्या पिरियडार स्टार्ट तर करीत आमगे फिशींग, तुमी एक्शन घेयना काय विशेदी म्हणटा, तुमी एक्शन घेयना काय, तुम ताबडतोब हे बोट्यो बंद करूंक जाय बॅन पिरियडार. तुम रोखडे आमगेले बंद आहा तेन्ना आमी तर वचत जाल्यार तुमी आमकां भिवयताय, तुमगेले लायसन्स कॅन्सील करताय म्हणून. आतां हे बॅन पिरियडार ते बोट चालू आसतना तुम तेगेले लायसन्स कॅन्सील करपा जाय. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. फाटल्या 8 वर्सांत भारताचो प्रधानमंत्री आशिल्ल्या नरेंद्र मोदीन बायलां आनी गरिबां खातीर देख दिणो वावर केलो. गरिबी हटाव खऱ्या अर्थान मोदी सरकारानूच राबयली, म्हापशेचे कार्यावळीत पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन सांगले. नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाला केंद्रात फाटली 8 वर्सां जाली भाजपाचें सरकार आसा. ह्या 8 वर्सांत मोदी सरकारान तयार केल्ल्यो येवजण्यो, विविध उपक्रमांची म्हायती पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन दिली. माविनान प्रधानमंत्र्याचेर स्तुती फुलांचो शिंवर केलो. मोदीचें आयकून युक्रेन आनी रशियान एकामेका मदले गेर्रे थांबयले अशें माविनान सांगलें. आयकात. एक नजर मारल्या देशाचेर जे गरिबा खातीर तेणें केलां, करोडांनी घरां बांदप, उज्ज्वला स्किमा हांतलात आमच्या बायलां ना विसरता. आदले तेंपा चुल्यो चडो यूज करून फू फू करून दोळे वेळ करून लंग्स करून घेताले. हे सुद्दां इतले गरीब लोकांचो सारको मना पासून चिंतून तांकां सुद्दां स्कीम काडल्या आनी हे भाशेन टॉयलेट्स तांकां दिले. आनी आख्खे देशान हावजींग स्किमीक खाला गरिबांक घरां दिली. एक चळवळ कशी तेणें ती सुरू केल्ली ती आतां व्हडले प्रमाणांत वाडत आसा. गरीब कल्याण जे आमी म्हणटात, तेणें बेश्टे आदी एक स्लोगन आसताले गरिबी हटाव म्हणून, तेणें खरें गरिबांचें कल्याण करून दाखयल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता त्यो स्किम्यो हांव सांगपाक गेल्यार वेळ पुरो जावपाना. इनफॅक्ट हांव वाचतालो खंयचे सांगपाचे ते हें जाता, पूण थोडक्यान सांगपा म्हणल्यार ह्यो स्किम्यो शेंकड्यांनी आसा, 100 वेगळे वेगळे मळार. पूण उदाहरण आमचे दोळ्या समोर येता. कोवीड टायमार कितले लोकांक तेणें फ्री वॅक्सिनेशन दिलें. 80 crore people to be vaccinated. It is not an easy task. 190 crore people were totally vaccinated. आणि 190 crore फ्री वॅक्सीन दिवप आनी पॅन्डेमीक आहा ते नाकारप व तेजो परिणाम जाता तितलो कमी आमच्या भारतीय देशांत लोकांचेर पडप म्हणल्यार आय थिंक इट स्पीक्स वॉल्यूम्स ऑफ दीस परफॉर्मन्स एज प्रायम मिनिस्टर. लुकिंग एट द इंटरनॅशनल पॉलिसी, आज तुम्ही म्हाका सांगा, आता युक्रेन आनी रशिया प्रॉब्लेम जाता, खंयचे देशाचे लिडराचे म्हणजे हिज वर्ड काउंट्स, तो कितें सांगता ते रशियाय आयकता, युक्रेनूय आयकता. वी वर एबल टू गेट ऑल आवर स्टुडंट्स बॅक. 22,000 स्टुडंट्स, which is not a small number in a war zone. सीजफायर 2 दीस गॅर थांबयले. ही कोणाक ताकद आसा? बाब मोदी आसा. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्याचे केंद्रीय कोलवाळे बंदखणीत ड्रग्स हाडपाचो यत्न केल्ल्यान कोलवाळे पुलिसांनी एका जेल गार्डाक अटक केली.
तो 1 लाख रुपया वयर मोलाचो कोकीन आनी गांजा घेवन वतालो. संदेश वारक अशें ह्या आरोपीचें नांव आसा. तो बंदखणीत दवरिल्ल्या एका कैद्याक ड्रग्साची पुरवण करतालो. गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या माध्यमांतल्यान आरोपी बंदखणीत नोकरी करतालो. वास्को चिखले छत्रपती शिवाजी महाराजाचो 23 फूट उंचायेचो पुतळो उबारला. वास्कोतल्या शिवप्रेमींनी वास्को शिवस्मारक तयार केला. ह्या शिवस्मारकाच्या सोमारा 6 जुनाक अनावरण जातले. मुरगांव हिंदू समाजान पत्रकार परिशद घेवन ही माहिती दिली. 6 जुनाक शिवाजी महाराजाचो राज्याभिषेक सुवाळो जाल्लो. हो इतिहासीक खीण यादीत उरचो ह्या हेतान वास्कोच्या प्रवेश दरवाट्यार हो पुतळो उबारला. सोमारा सांजे 5 वरांचेर उद्योजक नारायण बानेकार ताचे अनावरण करतलो. सुवाळ्याची माहिती किरण नायकान दिली. ऐकात. आजच्या या पत्रकार परिषदेत तुमचे प्रिंट आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. 6 जून 2022 छत्रपती शिवाजी महाराजांचो राज्याभिषेक आसा. सो त्या निमतान मुरगांव हिंदू समाज तसेच छत्रपती शिवाजी महाराज स्मारक समितीन जगातली सगळ्यात उबी आणि उंची मूर्ती ही आज आमच्या गोंय राज्यात आणि आमच्या चिखले वाठारांत हेचो अनावरण सांजे 5 वरांचेर जावपाचें आसा. ते खातीर मागता समस्त गोंयकारांक की तेंच्यांनी आवर्जून ह्या कार्यक्रमाक येवचें आनी कार्यक्रमाची शोभा वाडोवची. कार्यक्रमाक चे अनावरण आमच्या अध्यक्ष श्री नारायण बांदेकर यांच्या नेतृत्वाखाली जातले. ह्या कार्यक्रमाक उपस्थितांमध्ये आसतले गोंय राज्याचे माजी मंत्री, वास्कोचे आणि पेडण्याचे माजी आमदार तसेच हिमाचल प्रदेशचे राज्यपाल श्री राजेंद्र आर्लेकर जे आमचे समाजाचे सदस्य बी आसा. सो ते कार्यक्रमाक उपस्थित आसतले. तसेच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री, ह्या तालुक्यातले 4 आमदार, काही खासदार, माजी खासदार, नगरसेवक, माजी नगरसेवक तसेच ह्या तालुक्यातले सगळे इतर लोकप्रतिनिधी, वेगवेगळ्या संघटनांतले पदाधिकारी, सदस्य, मंदिर समितीचे अध्यक्ष, सचिव, तांचे पदाधिकारी, सदस्य तसेच शिवप्रेमी आणि संबंध गोंय वाठारांसून येवपी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसतली. आणि त्या पद्दतीन 10,000 लोकांच्या उपस्थितीत ह्या सगळ्या भव्य मोठ्या अशा स्मारकाचे अनावरण जातले. सन्माननीय अतिथी सगळ्यांक घेऊन ह्या कार्यक्रमाचे सुरवात जातली. फलकाचे अनावरण जाल्यानंतर ध्वजारोहण आसतलो. सगळ्यात मोठो ह्या तालुक्यातलो ध्वज, भगवा ध्वज याचे अनावरण जातले. तसेच स्मारक छत्रपती शिवाजी महाराजांचो म्हणजे 23 फुटाचो असो सगळ्यात उंची याचे अनावरण जातले. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. शुक्रारा पणजे वाठारात वर्ल्ड बायसिकल डे मनयलो. सायकलीचो विविध रुपांतलो वापर, गरज आनी महत्व लोकांक कळचें ह्या खातीर सायक्लोथॉन ह्या नांवान ही रॅली जाली. सायकल चलयल्ल्यान व्यायाम घडटा आनी भलायकी बरी उरता. पर्यावरणाचे नदरेन लेगीत ती घातक ना. ताका लागून सगळ्यांनी एका थोडो तरी सायकलीचो वापर करचो. पणजेचो मेयर रोहित मोन्सेरात आनी हजर आशिल्ल्या हेर मानेस्तांनी उलो मारलो. आयकात. Good morning all. We have our guest, Honorable Chief Secretary of State of Goa, Punit Goyal sir, Commissioner CCP and all dignitaries on the days. So I welcome you. World is celebrating World Cycle Day and Government of India had taken initiative that this should be across the country at different locations, and this will not end today. It will go from 4th to 10th of June across different other locations in the country. So with this I welcome you sir, and let's have a great bicycle rally. Thank you. Good morning everyone. So it's a very happy moment for me. I am also a cyclist for last few years. Of course, in our childhood days, this was the main source of transport. So when I did my class 10th in the year 1981, so there were not many cars. We didn't have a car at home. We took first car in 87. So this was the main mode of transport, and it slowly became more dangerous to cycle as the number of cars and scooters went up.
Then I again took up cycling in. Of course, I was posted in hill areas like Arunachal and all, but cycling was not so common. In the year 2000, I think 12-13, I went to Netherlands. So if people who have gone to Netherlands, they know that everybody there they cycle, and it is very, very expensive to keep a car. Parking costs are very high. If you are in Amsterdam, it's almost impossible to get a parking. So by design, they have encouraged people not to take up cars, and everybody is cycling. Even the president, he goes to office in cycle. But if you cycle in Delhi in the morning, it is very, very dangerous. So I started in 2014. So you are very lucky if you survive by doing a 1 hour cycle on road, but it is fun. And I came to Goa in 2019. So it's a beautiful place for cycling. In the morning there is no traffic, and there are a few cyclists we see all over the place. So we hope that it should not remain only a fun or exercise. It should become a mode of transport for middle class, upper middle class, for everybody. In fact, 2014 December, I joined as municipal commissioner. So I used to cycle at 6 o'clock in the morning and come home by 7:30. Then a few people complained that commissioner is cycling in the city. Mayor said that people are saying that you are cycling in the morning. What is the? So then I realized it was our sweepers in the morning. They were disturbed because I could spot the areas which were dirty. Then I used to call up my supervisor of that area that this place is very dirty. Then slowly I left that habit. I just left it to cycling and not mixed the work with cycling. So cycling is fun. I hope that we all in Goa, the cycling community grows. So Smart City and CCP have organized today being World Bicycle Day. We want to basically encourage everybody out there to basically try alternative modes of transport. Now, countries around the world, a lot of them are adopting bicycles, especially for short routes to go to work and stuff like that. So we're hoping that everybody adopts something like this, and hopefully in the future we can have bike lanes like this in the city and working towards things like that. Even the smart city is planning to have this bicycle. Yeah, so now smart city, now under smart city also, we have the promenade area. We have smart cities building like bridge and everything also from the promenade across to Children's Park. So we're hoping like that will create like say around like a 5-kilometer cycling track that we have thing. Now a lot of people have approached us also to create bicycling tracks. So now it's become a very popular for health reasons and also as a mode of transport. So we're hoping basically to encourage biking around the city. A lot of people have approached us to create bike routes also. So we'll sit with traffic and see if we can identify any of these areas to basically encourage bicycling around the city. Even the Chief Secretary could have requested all the officers also to use bike to go to the office. So this will be a many initiative for you to promote. That's what I'm saying. So we're hoping now adoption of bicycling goes around also. But for that we need a lot of infrastructure. Hopefully we will provide in the next coming years also. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. काल सांजवेळार राज्यात कांय वाठारांनी गडगड जोगला आनी नेटाच्या वाऱ्या सयत पावस पडलो, जाका लागून उण्या तापमानात 2 डिग्रीन उणाव जावन वातावरणात थंडाय अनुभवपाक मेळ्ळी. पावस राती उसरा मेरेन चालू आसलो. कांय वाठारांनी 5 सेंटीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. जोगला वेळार लोकांनी झाडां पोंदां वा व्हडल्या बिल्डिंगां पोंदां रावचे न्हय अशी हवामान खात्यान चिटकावणी दिल्या. आयज हवामान थीर नासून लेगीत नुस्तेमारी करप्यांक कसलीच खाशेली शिटकावणी ना. चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 25 डिग्री सेल्सियस उरतले. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.